स्वर्गीयात ब्लेसिंग टाइम मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, फेब्रुवारीची 1 तारीख आयतार 2020 आणि दिसपट्ट्या दिसाची वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सांजेचे भाग्यवंत कांडेलार्या हांचे स्मरण करता. पहिले वसाप जेफानिया प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 2 ओळ 3 तावन तशेंच अध्याय 3 ओळ 12 तावन. देशांतल्या सगळ्या ल्हानवीक मनशांनो, देवाची आज्ञा पाळतेल्यानो, सर्वेस्पराक सोदा, प्रामाणिकपण सोदा, ल्हानविकाय सोदा, सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एखाद्या वेळार तुमकां आसरो मेळात, कित्याक हांव तुजे मदें एक ल्हानवीक आनी खालती पोरसां दवरतलो, आनी इस्रायेलान उरल्यान ती सर्वेस्पराच्या नांवांतय आसरो घेतली. वायट ती करची नान, फटी मारची नान, कपटी जीब तांच्या तोंडांत आसची ना, कोणायची भिरांत नासता ती सरवक वेतेली आनी विशेव घेतली. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. आपूण दुर्बळी म्हूण जणां आसात ती भागी, सर्गेंचे रास तांचे. अन्याय जाल्ल्यांक न्याय जोड दिता तो, भुकेल्यांक तो ग्रास दिता, कैद्यांच्यो संकल्यो तो तुटोवन उडयता. श्लोक. आपूण दुर्बळी म्हूण जणां आसात ती भागी, सर्गेंचे रास तांचे. सर्वेस्पर कुरड्यांचे दोळे उगडता, भगवाल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर पोरगाम्यांक राखता, अनाथांक आनी विधवींक तोच सांबाळता. श्लोक. आपूण दुर्बळी म्हूण जणां आसात ती भागी, सर्गेंचे रास तांचे. सर्वेस्पर नितिवंताची आपुरबाय करता, पूण खोट्यांच्यो आलोचनो निर्फळ करता. सर्वेस्पर सदांकाळ राजवट चलयतलो, ये सियोना तुजो देव, संततेच्या संततेक तुजो राय जातलो. श्लोक. आपूण दुर्बळी म्हूण जणां आसात ती भागी. दुसरे वसाप कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले अध्याय 1 ओळ 20 आनी 6 तावन. बाबा भयणीनो, तुमकां देवाचे आपोवणे लाभलां खरें, तरी तुमची स्थितीगती चिंतून पळया. संवसार लेखता त्या प्रमाणे तुमचे मदें बुद्धवंत जायते नांत, समर्थीवंत कुळीवंती जायते नांत. तरी पूण जणार्यांक लजे गलच्याक संवसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडले. तशेंच बळवंताक लजे गलच्याक संवसार आसक्त म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडले. तशेंच संवसार कितें उत्ता म्हूण लेखता ते नाश करचे खातीर संवसार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हूण लेखता ते देवान विंचले. हाचे वरवीं कोणीय मनशान देवा वजीर आपली वडवीक चिंतूंक असाध्य, कारण देवा वरवींच ते तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात. ताणेंच ते जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो, ताणेंच ताका आमचें नितिवंतपण, आमचें पवित्रपण आनी आमचें तारण केलो. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदता तो समयाची वडवीक उलोव. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हालेलुया हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गार व्हडलें इनाम तुमकां तयार आसा. हालेलुया. सामाथ्यो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 5 ओळ 1 तावन 12. लोकां सजमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसून आसता तांचे चडशी शिस्ताचे चडशी आयले तवळ तांचे लागीं उलोवन ह्या परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हूण जणां आसात ती कितली भागी, सर्गेंचे रास तांचे. रुदान करतात ती कितली भागी, देव तांकां बुजयतलो. सादी बोळी कितली भागी, पृथ्वी जातली तांचे दायज. देवाची कुशी करून बुकेतात आनी ताणेतात ती कितली भागी, ती दादोशी जातली. दया दाखयतात ती कितली भागी, तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितली भागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडून वावुरतात ती कितली भागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले. नेती पसो दगदोनी भोगतात ती कितली भागी, सर्गेंचे रास तांचे. म्हजे पसत तुमकां अपमान सोंसूंक, दगदोनी भोगोवंक आनी सर्व तरांचे गटपाक करून तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी. संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गा राजांत येतेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. देवाचे उतार हे. वखणी तुका क्रिस्ता.